मयेच्या NSP प्लांटात कंपनीन पंचायतीची NOC घेनासतना वजन कांटो आनी हेर बांदकाम केला असो पंचायतीचो दावो आसा। ह्या बांदकामा आड कारवाय करपाच्यो पंचायतीन हालचाली सुरू केल्यात। बेकायदो बांदकामां मोडची असो आदेश दिवपी नोटीसय पंचायतीन कंपनीक धाडल्या। दुसरे वटेन पंचायतीच्या आदेशाक कंपनीन न्यायालयाकडल्यान स्थगिती मेळयल्या अशें कळटा। मजगतीं सोमारा दनपारां मये पंचायतीन कंपनीच्या प्लांटाचेर वचून बेकायदो बांदकामाची पळोवणी केली। सरपंच सीमा आरोंदेकर आणि सेक्रेटरी महादेव नायक हांचे सयत हेर 7 पंच वांगडी ह्या वेळार हजर आशिल्ले। सध्या मायनिंगे वयले काम बंद दवरचे असो आदेश पंचायतीन कंपनीच्या अधिकाऱ्यांक दिला। बिचोली ब्लॉक नंबर 2 वेदांता मायनिंग हांकां आमी नोटीस काडली की जी पळय इलिगल स्ट्रक्चर आसा ती डेमोलिश करतली म्हणून। तेंच्यांनी आज आमकां एक स्टे ऑर्डर हाडून दिली की तुमी आमची डेमोलिश करची न्हू म्हणून। तेन्ना आमी जी पळय तेंची हांगा इलिगल कितें चालू आसा ते आतां पावणी करपा येयल्ली आनी जे पळय तेंच्यांनी आतां ऑर्डर आमकां केला इशू तेजे प्रमाणे तेंच्यांनी आज जे पळय हांगा पळय तेंची इलिगल कितें जें आसा पळय न्हू तेका त्या कामाक स्टे लावची पडटली। हे ते आतां रोखडी तेंकां हांव स्टे ऑर्डर हे करतली इशू करतली। आयज आमी सेजा कंपनी कडेन वारंवार आमी सेजा कंपनी कडेन आमी तेंची इलिगल जे स्ट्रक्चरां इलिगल आहा पळय ती स्ट्रक्चरां विदावट पंचायतीचें परमिशन घेवन तेंच्यांनी स्ट्रक्चरां डेव्हलप केल्या। ती स्ट्रक्चरां तेंचेर आमची तेंच्यांनी हे करची NOC घेवची आनी मागीर तेंच्यांनी एक्टिविटी करची अशी आमच्या कंपनी कडेन या आनी तेंच्यांनी त्या लेटराचेर आमच्या तेंच्यांनी कोर्ट हायकोर्टाक लेटर आमी नोटीस दिल्या बरोबर हायकोर्टाक गेले थंय आनी हायकोर्टाक वचून तेंच्यांनी आमच्या पंचायत डायरेक्टर वचून तेंच्यांनी ह्या लेटराचेर स्टे हाडिल्या बरोबर आमी सगळे आमचे पंचायत बॉडी हांगा इन्स्पेक्शनाक येयले की बाबा जी स्टे हाडल्या ती स्टे प्रमाणे तुमी टील द डेट तुमी हांगातले स्ट्रक्चराचेर कसलीच एक्टिविटी करची न्हू म्हणून टील 9 तारीख पासून हे इतकेंच। तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।